सरपंच ऑफ वार्का. रात म्हाका आफ्टर 10 o'clock एक फोन येयलो वॉर्ड नंबर 7. हांव वॉर्ड 5 आहा थिंगा. सेइंग दॅट झुरी सायडीन हाकें लासन कापां जाता म्हूण. झुरी लोकांक खबर आसलोली बट तेणी कांय एक्शन घेवना. सो आफ्टर तेणें कॉल केलो म्हणटकीर हांवें झोपूचकून हांवें फायर डिपार्टमेंटाक कॉल केलो आनी फायर ब्रिगेड आपयली. दे केम अराउंड लायक आफ्टर हाफ एन आवर. मागीर लोक आसलो आमगेलो विलेजी तूं वॉर्डांतू लोक आसलो उजवार आसली ती. आनी फायर ब्रिगेडीन येवन पालयलो, काट ऑफ केलो. आनी मागीर हांव थँक्यू म्हणूचो दिता ज्युलरीन बाय आमगेलें वॉर्डांतूलें. तेणें म्हाका झोपूचको फोन मारलो. सो हांव लोकां कडेन मागता थिंग वच हांव पयलीं व्हिडिओ काडून गेले लासोत म्हूण. बट कोणें फायर डिपार्टमेंटा कोणें हें गेलें ना, फोन केलो ना. सो तेणें म्हाका मारलो म्हणटकीर हांवें झोपूचकून फायर ब्रिगेड आनी तो उज पालयलो. सो हांव ताका थँक्यू म्हणूचो दिता. आनी अशें करून लोकांनी कोणें चोयलें जाल्यार झोपूचकून एक 5 मेंबरा वा सरपंच मातशें कुडीत करचें. कित्याक हें लासोल जाल्यार इल्लो कूड केलें जाल्यार तें मागीर आर्याचें वा हिटाचें आखें लासन काबां जाता. हांव थँक्यू म्हणून दिता फायर डिपार्टमेंटा. तेणें क्वीक हें करून काट ऑफ केलो फायर.